स्तोत्र 9 आनी 8 संवसाराच्या नितीवन मनसुबेदाराची स्तुती. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. ताणें तर ओचोऱ्यां करून दाखयलीं. आपल्या उजव्या हातान आनी पवित्र बाल्यान ताणें सोडवण जिखून घेतली. आपणें जिखलोली सोडवण सर्वेस्परान परगट केल्या. राष्ट्रांच्या दोळ्यां मुखार ताणें आपलें प्रामाणीकपण फांकयलां. इस्रायेलाच्या घोराण्यांक भासायलोल्या मोगाचो आनी विस्वाशीपणाचो ताणें उगडास केलो. शेकान शेक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण परजोडली. आख्खे प्रितुमे गणगणोन सर्वेस्पराचें वंदन कर. आनंदाचे उलास सोड. किन्नऱ्यो वाजोंत्रां धरून सर्वेस्पराक गितां स्तोत्रां गायात. तुत्तुऱ्यो शिंगां वाजोवन सर्वेस्परा रायाचें तणतणीत वंदन करात. सर्वेस्परा मुखार समदीत दर्या गणगणू. दर्या आसलोल्यानो तुमचो ताळो गणगणू. प्रितूम संतोशान मरगटूं. प्रितुमेर जियेतोल्यानो तुमचो आनंद जणजणों. नदी ताळयो पेटों. पर्वत दोंगर खुशालकायेन भरगटूं. कित्याक हो पडे सर्वेस्पर येवचो जालो. प्रितुमेची मनसुबी करूंक तो येता. संवसाराची तो नितीन मनसुबी करतलो आनी न्यायेन राष्ट्रांची झडटी.